नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. आदले मुखेलमंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत तशेंच काणकोणचे आमदार आनी आदले सभापती रमेश तवडकर हांचो आयज मंत्रीपदा खातीरचो सोपूतविधी सुवाळो जालो. माहिती आनी प्रसिद्धी खात्या वतीन सरकारी अधिकाऱ्यां खातीरची 2 दिसांची प्रशिक्षण कार्यशाळा आयज सावन सुरू जाल्या. सहकार आनी उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार 23 ऑगस्टाक सकाळीं 10 वरांचेर फोंड्यां चतुर्थी बाजाराचें उक्तावण करतले. आनी राज्य पावंड्या वयली ज्येश्ठ फिडे मानांकन बुद्धीबळ सर्तींत देवेश नायकान 8 गुणां सयत सर्तीचें वस्तादपण जोडलां. आतां पुराय खबरो. गोंयांत भोव प्रतिक्षीत मंत्रिमंडळ फेरबदल जालो आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी 2 नव्या मंत्र्यांक मंत्रिमंडळांत आस्पावन करून घेतल्या. आदले मुखेलमंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत तशेंच काणकोणचे आमदार आनी आदले सभापती रमेश तवडकार हांचो आयज दोनापावलाच्या राजभवनाचेर हो सोपूतविधी सुवाळो जालो. ह्या दोनूय मंत्र्यांनी कोंकणी भाशेंत मंत्रीपदाचो सोपूत घेतलो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी दोनूय मंत्र्यांक मंत्रीपदाचो आनी गोपनियतेचो सोपूत दिलो. सुरवेक आदले मुखेलमंत्री दिगंबर कामत हांणी आपल्या मंत्रीपदाचो सोपूत घेतलो. हांव दिगंबर वसंत कामत देवाचो सोपूत घेतां की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलों. हांव भारताची सार्वभौमताय आनी एकात्मताय उन्नत राखतलों. हांव गोंय राज्याचो मंत्री म्हणून म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभायतलों. मंत्री दिगंबर कामत हांचे उपरांत आदले सभापती रमेश तवडकार हांणी आपल्या मंत्रीपदाचो आनी गोपनियतेचो सोपूत कोंकणींतल्यान घेतलो. हांव रमेश तवडकर देवाचो सोपूत घेतां की कायद्या वरवीं स्थापीत जाल्ल्या अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलों. हांव भारताची सार्वभौमताय आनी एकात्मताय उन्नत राखतलों. हांव गोंय राज्याचो मंत्री म्हणून म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभायतलों. दोगांय मंत्र्यांची नेमणूक जाल्ल्यान आतां मंत्रिमंडळांत रितीं पदां उरलीं नात. जाल्यार रमेश तवडकार हांणी राजिनामो दिल्या उपरांत सभापतीचें पद रितें उरलां. मंत्रीपद मेळोवपा खातीर भाजपा कडेन वचपी 8 काँग्रेस आमदारांतले दिगंबर कामत हे एक आमदार आसात. हाच्या आदीं काँग्रेसीचे आदले आमदार आलेक्स सिक्वेरा हांणी काल वैयक्तीक कारणाक लागून राजिनामो दिल्लो. सोपूतविधी सुवाळ्याक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, पंचायत मंत्री मोविन गुदिनो, उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, वीज मंत्री रामकृष्ण उर्फ सुदीन ढवळीकार, आमदार निलेश काब्राल, डॉ देविया राणे, जीत आरोलकार, प्रवीण अर्लेकार, रुडॉल्फ फेर्नांडीस, प्रेमेन शेट, संकल्प आमोणकार, दाजी साळकार, मुखेल सचिव डॉ व्ही कांदवेलू, सरकारचे सचिव, वरिष्ठ सरकारी अधिकारी आनी थळावे नागरीक ह्या सुवाळ्याक हजर आशिल्ले. माहिती आनी प्रसिद्धी खात्यान आयोजीत केल्ली सरकारी अधिकाऱ्यां खातीरची 2 दिसांची प्रशिक्षण कार्यशाळा आयज पर्वरीच्या कौटिल्य लेख भवनांतल्या लेखा संचालनालयाच्या प्रशिक्षण सभाघरांत सुरू जाली. दरेक सरकारी खात्यान अधिकृत सरकारी दूरध्वनी निर्देशिका ऑनलायन कशी अद्यावत करची हाचेर वेगवेगळ्या मॉड्युलांचो आस्पाव ह्या प्रशिक्षणांत केल्लो. मोबायल एपा वरवीं बेगीनूच मेळपी हे सुविधे विशीं हाजीर आशिल्ल्यांक माहिती दिली. प्रशिक्षणाक संसाधन व्यक्ती मदीं डिमर्ज सिस्टम्स इंडियाचे वांगडी म्हळ्यार मुखेल वावुरपी अधिकारी मोहनीश वासुदेव गोडेकर, तंत्रीक मुखेली आनी वरिश्ठ सॉफ्टवेअर प्रोग्रामर किशन नायक, वरिश्ठ सॉफ्टवेअर प्रोग्रामर श्लोक नेवगी आनी सॉफ्टवेअर प्रोग्रामर मोबायल एप डेव्हलपर ब्रिजेश राणे हांचो आस्पाव आशिल्लो. राज्य सरकाराच्या खात्या विशीं माहिती आस्पावीत केल्ल्या संबंदीत खात्याच्या दूरध्वनी क्रमांकाचेर तांचो पत्तो, संकेतथळ, ईमेल ID सयत ऑनलायन सोद घेवपाची सुविधा दिवपा खातीर माहिती आनी प्रसिद्धी खात्यान हालींच राज्या खातीर ऑनलायन दूरध्वनी निर्देशिका अर्ज तयार केल्या. ही टेलिफोन निर्देशिका सामान्य नागरिकांक वेगवेगळ्या सरकारी अधिकारी, सरकारी खातीं, नीम सरकारी खातीं, महामंडळां आनी स्वायत्त संस्थां कडेन संबंदीत ऑनलायन संपर्क म्हायती सहजतायेन मेळोवपाक एक माची आसतली. हाच्या आदीं DIPचे माहिती अधिकारी किरण बी मुनणकर हांणी नियुक्त नोडल अधिकाऱ्यांक तांच्या खात्याचो संपर्क तपशील ऑनलायन अद्यावत करचो आनी माहिती अद्यावत करपाक बेगोबेग आनी नेमान रावचें अशें आवाहन केलां. तशेंच
अद्ययावत डेटाचे अचूकतायेच्या म्हत्वाचेर तांणी भर दिलो. प्रश्नोत्तराच्या सत्रांत प्रशिक्षण सोंपलें. नोडल अधिकारी, ई गव्हर्नन्स आनी सहाय्यक म्हायती अधिकारी DIP गोविंद गांवकार हेरां सयत हाजीर आशिल्ले. फर्मागुडी फोंडेच्या आगामी आदिवासी स्वातंत्र्य सैनीक संग्रहालयाचो एक वांटो म्हणून गोवा आदिवासी संशोधन संस्था गोंयच्या स्वातंत्र्य चळवळींत भाग घेतिल्ल्या आनी जांच्या नांवांची अजून नोंद जावंक ना अशा अनुसूचित जमातीच्या व्यक्तींची नांवां गोवा आदिवासी संशोधन संस्थेन आमंत्रीत केल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. सहकार खातें 23 ते 25 ऑगस्ट मेरेन फोंडेच्या पोरन्या बस स्टँडावेल्या श्री जरेश्वर भौशीक गणेशोत्सव मंडळ सुवातेर चतुर्थी बाजार घडोवन हाडटा. हो चवथीचो बाजार बचत गटांक आपली उत्पादनां एकाच पाक्या खाला प्रदर्शीत करपाची आनी उपक्रमांक प्रोत्साहन दिवन एकामेकां कडेन वळख करपाची आनी एकामेकां कडेन संवाद साधून आपल्या वेवसायीक उपक्रमांचो प्रचार करपाची संद दितली. आप वावुरपी मजत गटांक तांचें उत्पादन प्रदर्शीत करपाक सुवात दितले आनी सहकार कायद्या खाला नोंदणी केल्ल्या आनी नोंदणी करपाची इत्सा आशिल्ल्या सगळ्या गटांक व्यापक प्रसिद्धी दितले. ह्या बाजारांत सहकार कायद्या खाला सगळ्या आप वावुरपी मजत गटांक वांटो घेवंक मेळ्ळा. 23 ऑगस्टाक सकाळीं 9 वरांचेर स्थळार नोंदणी सुरू जातली. सहकार आनी उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार 23 ऑगस्टाक सकाळीं 10 वरांचेर ह्या चतुर्थी बाजाराचें उक्तावण करतले. राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यांनी इन गोवा अकादमीन 2025-26 शिक्षणीक वर्सा खातीर आयोजीत केल्ल्या फिल्म निर्मिती कार्यशाळेत वांटो घेवचो अशें शिक्षण संचालक शैलेश झेंगडे हांणी आवाहन केलां. उत्तर गोंयांतल्या पेडणे, सत्तरी, बार्देश, दिवचल, तिसवाडी आनी फोंडें तालुक्यांनी वट्ट 15 कार्यशाळा जातल्यो. जाल्यार धारबांदोडे, काणकोण, केपें, मुरगांव आनी सालसेत ह्या तालुक्यांनी वट्ट 10 फिल्म निर्मिती कार्यशाळा जातल्यो अशें तांणी सांगलां. दरेक कार्यशाळेचो काळ 5 दीस आसतलो आनी दनपारां 2 ते 5 मेरेन जावपी हे कार्यशाळेच्या दरेक गटांत 35 ते 40 विद्यार्थ्यांक वांटो घेवंक मेळटलो अशी माहिती तांणी दिल्या. 5 दिसांची फिल्म निर्मिती कार्यशाळा पुराय करपी विद्यार्थ्यांक वांटेकार जाल्ल्याचें प्रमाणपत्र मेळटलें. राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक शाळांनी ही माहिती तांच्या विद्यार्थ्यां मेरेन पावोवची अशें शिक्षण संचालनालयान जारी केल्ल्या पत्रकांत म्हळां. खेळांत राज्य पावंड्यावयल्या ज्येश्ठ फिडे मानांकन बुद्धीबळ सर्तींत देवेश नायकान 8 गुणां सयत सर्त जिखल्या. ताणें सर्तींत एकूय हार घेवंक ना. तांणी 7 जैतां जोडून 2 खेळ बादाबाद दवरले. देवेंद्र नायक हांकां इनामा रुपान रोख 10,000 आनी करण फावो जाला. ऋषिकेश परबाक सर्तींतले उपवस्तादपण फावो जालें. तांचे 7.5 गूण जाले. तिसरी सुवात रुबन कुलासोक फावो जाल्या जाल्यार चवथी सुवात चैतन्य पाटील हांकां फावो जाल्या. मडगांव रवींद्र भवनाचे दुरुस्तीचें काम ऑक्टोबर निमाणे मेरेन पुराय करपाचें लक्ष आसा. कामांची पळोवणी करपा खातीर कलाकार विजय केंकरे हांच्या अध्यक्षते खाला समिती स्थापन केल्या अशी माहिती रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी दिली. आमदार दिगंबर कामत आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या फुडाकारान हें काम फुडल्या 60 दिसांनी पुराय करतले. तशेंच मुखेल सभाघराचेंय काम आनी ब्लॅक बॉक्स तशेंच एनॅक्स इमारतीचेंय काम करतले अशें तालक हांणी मुखार सांगलें. आनी आतां हवामान. पणजी वेधशाळेन आयज नोंद केल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 30.6°C नोंद जालां जाल्यार उण्यांत उणें 24°C तापमान नोंद जालां. हवेतली आर्द्रता 83% आसा. राज्यांत फाटल्या 24 वरांत पावसाची नोंद 18.1 मिलीमीटर जाल्या. फुडले कांय दीस हलको आनी मध्यम प्रमाणांत पावस पडूं येता. वारें वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतलें. ताचो वेग 60 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. देखून नुस्तेमारांनी हे काळांत खोल दर्यांत वचचें न्हय अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. आदले मुखेलमंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत तशेंच काणकोणचे आमदार आनी आदले सभापती रमेश तवडकार हांचो आयज मंत्रीपदा खातीरचो सोपूतविधी सुवाळो जालो.
माहिती आणि प्रसिद्धी खात्या वतीन सरकारी अधिकाऱ्यां खातीरची 2 दिसांची प्रशिक्षण कार्यशाळा आयज सावन सुरू जाल्या. सहकार आणि उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार 23 ऑगस्टाक सकाळीं 10 वरांचेर फोंड्यां चतुर्थी बाजाराचें उक्तावण करतले. आनी राज्य पावंड्या ज्येश्ठ फिडे मानांकन बुद्धीबळ सर्तींत देवेश नायकान 8 गुणां सयत सर्तीचें वस्तादपण जोडलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.